आनी एक इश्यू म्हणटा पळय तो टॅक्सीवाल्यांचे, ते म्हणटा बाबू प्रामाणीकपण प्रामाणीकपण म्हणून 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 बाबून आमकां त्रासान घायले. टॅक्सीवाले माझे भाव बंधू, ते टॅक्सीवाले हय ते पयलीं म्हजे कडेन आयले, बाबू आमच्या टॅक्सीचो प्रॉब्लेम आसा. कितें जाता, टॅक्सीवाले आमचे बरे, एक दोन टॅक्सीवाले अशे मेळटात की लोकांक सारके काती मारतात, थोडे जाण कातर मारता सारके. कस्टमर येतात ते बरे. आपले देशान आपल्या वर्ल्डान नांव पेडा आमचे टॅक्सीवाले, तुमचे टॅक्सीवाले. आनी म्हणून तांकां हांवें रिक्वेस्ट केल्लें, टॅक्सी मिटर लाय, लोकांक कळून दी एअरपोर्टसान कलांगूट वयता कितें लागता. ते म्हणटा आमकां कॉन्फिडन्सान घेया. अरे हांवें मिटराचे गोवा मायल्स स्क्रॅप करा म्हणटा. हांवें एक सांग तुका, अरे ही गोवा मायल्स येयच नासलेली. आतां स्क्रॅप करूंक जाता. आयली कित्याक गोवा मायल्स आयली कित्याक? हे सारकें ना म्हणून हे समज तेन्नाच आयकताले टॅक्सी मिटर लायलो जाल्यार आज ती गोवा मायल्स येय नासतली, येवचीच चलता. ना, पूण आतां स्क्रॅप करपाक जाता तें वो जायना? आतां म्हज्या हातान ना. आं, कोणाच्या हातान ना? आतां हें ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर जें डिसिजन घेतलो तें जालें. पूण ते म्हणटा हें बाबून हाडलेलें सगळें. हांवें हाडलेलें. आं, हांव तें हें करना, गोवा मायल्स हांवें हाडली. ना, पूण ते आमचे कितें हाडली तेंची मिस्टेक. आं, ही गोवा टॅक्सीवाल्यांची मिस्टेकी खातीर. टॅक्सीवाल्यांनी तेन्नाच मिटर लायल्लो जाल्यार ही गोवा मायल्स येयच नासली. सो तुमी टॅक्सीवाल्यांक ब्लेम करता आज कितें जालां पळय तितून? हांव टॅक्सीवाल्याक ब्लेम करना, टॅक्सीवाले आमचेच, पूण टॅक्सीवाल्या भितर काही लोक आसलेले ते लोकांक नाका तितले ते पयशे घालताले आनी तेजे खातीर नांव बेडे जालें टॅक्सीवाले. म्हणून टॅक्सीवाल्यांक कितें सांगलें, तुमी प्रामाणीकपणा बरे भाशेन ती मिटर लायात, काबार गोवा मायल्सांनी येयना. पूण आतां एजिटेशन करपाक गेल्ल्या ते आनी फाटल्या थोड्या दिसांनी फामिलीकूय हाडटा म्हणटा ते. हो सब्जेक्ट जो आहा हो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराचो, म्हाजो न्ही. पूण तुमी टॅक्सीवाल्या बराबर आहा? तुका सांगलें न्ही, हांव टॅक्सीवाल्या बराबर आसलेलो. Okay, good. पण तेणें मिटर घालूं ना, थंय ते फेल जालें आनी मागीर गोवा मायल्स आयली. आतां गोवा मायल्साचें कोणाचें ऑब्जेक्शन ना लोकांचें, टॅक्सीवाल्यांचें आसूं शकता. लोक खूश आहा, लोकांक खंय तरी प्रामाणीकपणान बिजनस दिसपाक लागला. कळ्ळें तुका? ते मिटर कित्याक घालूंक सोदिना दिसता तुमकां? कोण टॅक्सीवाले? ते आतां एक okay, okay, thank you.